문샤 가틸 문샤 못로 월태아 대반 니 몰로로 미돌 설타 야드니 감소 노만 데모니아락 Voibo moima vortia deva noman demoniara Voibo moima vortia deva बाबाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामी आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मगर बाबणीनो ते पवित्र रितीन फावतेपणी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया काल संदान दोतोर केल्यार मोक्षणी दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्याका तुतकोर Somyaka tutkor, tu patyanka ponkhairai Krista ka tutkor, Krista ka tutkor. Amchi खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बाबाच्या उजव्याक बसलाय सोम्याका तुतकोर, सोम्याका तुतकोर. सर्वोद्वेदान देव आमची काकूत करूं आणि आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक Gloria, Gloria in excelsis Deo et in terra paz omnibus bone voluntatis Sorves pora deva surgi charaya sorkodveta deva bapa amituka namaskar kortao amituka dinvastao tujatur voivova pasod Amituka vakantau, amituka vakantau, somya Jesu Krista Bapa Jayekliat Sputa, somya Deva Deva Chisheriye. Tu संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन Jesu Christa eklots tu isvor, eklots tu orbisvor, amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. प्रार्थना देवा आमच्या बापा अपूर्बायेन तूं दुबळ्यांचो मोग करताय म्हूण उतरान आनी बरोवपान परगट करूंक भाग्यवंत लुकाक तुवें विंचलोय ही बरी खबर घेवन आमी सगळीं तुजी दुर्बळ भुरगीं तुज्या नांवाची वर्दीक आयतां एका मनान आनी एका काळजान जिवन तुज्या मोगाची बरी खबर आमचे गुण तोणयाच्या मनशान कोडीत करूंक आमकां आदार दी म्हूण मागता आमच्या सोम्यान तुज्या पुत्रा जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक
भाग्यवान पावलून तिमोथाक बरयलेले दुसरे चिटी वाचो प्रितीच्या ह्या संवसाराचे आशेक लागून देमास म्हाका सोडून थेसलोनिकेक गेलो. क्रेसन्स गालिलिया सेक गेला आनी दामास्केक एकलोच लोक म्हजे सोरशीं आसा. मार्कोक तुजे बरोबर घेवन ये, कित्याक तो म्हज्या वावरान भोव आदाराचो. तिकुकुसाक हांवें एफेसाक धाडला. त्रोसांत कार्पुसा कडेन पांगुळचें दवरून आयलां तें येनासतना हाड. तशींच पुस्तकां मुद्दम करून चोर्मपत्रां. अलेक्झांद्र कांसारान म्हाका खूब वायट केलां. ताचे कर्तुबा पोरमणें देव ताका फारीक करतलो. तुवें ताची वाट सोड, कित्याक आमचे शिकवणेचेर तो एकदमूच आड गेला. म्हजो पयलो प्रतिवाद जालो तेन्ना कोणेच म्हाका तेंको दिलो ना, पूण सगळ्यांनी म्हाका सांडलो. हें तांकां बुसोन आसा, पूण म्हजे उद्देशीं शुभ वर्तनाची परगोटणी जावचे खातीर आनी सगळ्या विदेशांनी ती आयकुचे खातीर सोम्यान म्हाका आदार आनी घोटाय दिली आनी शिवाच्या तोंडांतलो म्हाका निवारलो. देवाचें उतर हें, साबाब, तुजे बोग सर्वेस्परा, तुजी मोहिमा मनशांक गाजयता. आनी एक फावट, तुजे बोग सर्वेस्परा, तुजी मोहिमा मनशांक गाजयता. तुवें रचलां तें सगळें तुका दिनवासून सर्वेस्परा, तुजे बोग तुजें वंदन करूं, तुजे राजवटकेची मोहिमा गाजो आनी तुजी पदवी परगट करूं. साबाब, तुजे बोग सर्वेस्परा, तुजी मोहिमा मनशांक गाजयता. अशें सगळ्या मनशांक तुजी वर्ती करतुवा आनी तुजे राजवटकेची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हळ्यार सासणाचें राज, पिणकेचे पिणकेन तुजी राज पदवी तोपता. साबाब, तुजे बोग सर्वेस्परा, तुजी मोहिमा मनशांक गाजयता. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. हांवें तुमकां वेंचून काडल्यान तुमी वचून तोपता तसलीं फळां दिवच्या. हांवें तुमकां नेमल्यान. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. सोमियान आनी बियास्तर जाणांक लेमले आनी आपूण वेचो आसलो त्या नोकरांक आनी ते स्वातेर दोगा लोकांक आपणा फुडें धाडले. आनी ताणें तांकां म्हळें, पीक तर खूब उडबावराडी थोडे, ह्या पासत पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणे मोडणे बावराडी धाड म्हूण मागात. वचात, पूण लांगड्या मदें मेंढरे कशे हांव तुमकां धाडटा म्हूण चोत्राय दवरात. बक्षें वो बुती वो वाणो व्हरू नाकात आनी वाटेर कोणाकूच ओडकी नात. खंयच्याय नोकरान तुमी भितर सरशात जाल्यार ह्या घराक शांती आसूं अशें पयलेंच म्हणात. शांती फावो आसलेलो मनीस थंय आसत जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली, ना तर तुमचेशी परत येतली. एकाच घरान रावून तांगेर आसा तें खायात आनी पियेयात, तर वावरड्याक आपलो मुशारो फावो. घराघरी भोंवू नाकात आनी खंयच्याय नोकरान भितर सरशात आनी ती तुमकां येवकार दीत जाल्यार तांकां तुमकां वाडटा तें खायात. थंय आसती त्या वायटकारांक बरी करात. देवाचें राज तुमकां लागीं पावला अशें सांगात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, पावलो म्हणटा पयल्या वाचपान देव आदार दिता, देव घोटाय दिता, देव निवारता.
हें आमी ह्या उतरांनी वाचता. सोमयान म्हाका आदार आनी घोटाय दिली आनी शिवाच्या तोंडांतलो म्हाका निवारलो. देव आमकां आदार दिता, घोटाय दिता, निवारता देखून आमी देवाक आर्गां दिवंक सदांच फावो. आयच्या शुभ वर्तमानान आपल्या वावराक धाडटाना जेजू आपल्या शिसांक सांगता, पयले सुवातेर सादेपणान जियो, बोक्षें वो बुती वो वांगो व्हरू नाका. दुसरें, जेजूच्या कामाचेरूच मन लावूं, वाटेर कोणाकूच ओडकी नाकात म्हणटा. तिसरें, शांतीन आसूं. शांती फावो असलेलो मनीस थंय आसात जाल्यार तुमची शांती ताचेर देंवतली, ना तर तुमचेशी शांती परत येतली. आनी शेकी जेजू तांकां सांगता, बरेपण हाडात म्हणून. तो म्हणटा, वायटाकारांक बरी करात. जेजूक जाय तें सदांच करूंक ताची कृपा ह्या विसान मागुया. आमेन. थंड वायनान आमी आयल्या, अंतरेकान भोगून दिता. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान ओंडो भेटयता. रितोमिंदिला मनशा वावरान केला, तो सातलो जिविताचो उंडो. सासनान सासनान देवाक सोयी, सासनान सासनान देवाक सोयी. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान नागसरो भेटयता. नागवारीन दिला मनशा वावरान केला, तो सातलो आत्मीक पिवण. सासनान सासनान देवाक सोयी, सासनान सासनान देवाक सोयी. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वोपविधान देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी भयणीक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवन. भोव खणवाडे बापा, घर सांडून गेल्ल्या तुज्या भुरग्यांक सोडून तांकां तुज्या गोपांत परतून हाडून तुज्या पुताक तुवें धाडलोय. तांचें मरण आनी पुनर्जिवनपण आमी तुका आतां भेटयता. वादो करून तुजें घर सांडून बेतांव तेन्ना बेगीनच तुजे वेंगेन परतून येवंक आनी असो तुज्या काळजाक उतरां व्हरतो संतोश दिवंक बायकिवंत दुखाचे विनवणेन तुजी कृपा आमकां मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पर तुमचे सभेंत आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर्वोपविधाराक आनी सासणाच्या देवाक सरकारी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो गायनो दिसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रायेची खुन्ना जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सर्गीची शिकोवन सगळ्या मनशांक परपट करच्या. तुवें ती दोन दुतांचे बुनयादीर थीर आनी घोट मानून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान आनी वडमोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दोलबारा सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता.
Povit, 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 albaranzo solves por tu, sorgani somusar, orla tuja voivovan, un sorgi, tu soy, un sorgi, tu soy, sorves fora cena vieta, ta soy, sorves fora cena vieta, ta soy, un sorgi, tu soy, un sorgi, tu soy. Bapa korostu povit, tu soplia povit ponaciso. Tusia povit otmian darunini povit kod monami machtał, zaudionka amcia somia Jesu Krista cikur ani rogod. आपले कुशेन कोष्ट मळून सोसूंक वेचयादी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वाडोवतलें हें म्हज्या उगडासा खोराक. Martaso gurgurgutuya Jesu melo Jesu chimonsa Jesu novyan yetolo. Baba Jesu chamonnaco ani punu chimonpanaco आम्ही भक्तीपणे फरास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रोगोत सेपथेले आमां समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या येवन बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. मनोजिवनपणाचो बरमान सर धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टकुटी मेल्ल्यान समेस्तान तुजे पोरसोवीक मुखामल पळयोवंक फावो कर. आमां समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागिमोन जुसे तिच्या पुती सांगता बागिमोन दंडता आनी सकाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर गोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांत आमच्या सदगोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणयता आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजें कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस मोठो विरासास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षीत न्हू तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां काळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच परा सोड वायटांतली आमकां निवार
दया करून या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमोंडारात जेसू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरमानशान उतरयतां तर आमकां तुगे उदार काकुतीन सोडपाक तांतली सुटोय आनी सोडपाक तांतली माटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेसू क्रिस्तान तुवें दिल्या धर्मदतान वळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर रोय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्कार आनी तुजे खुशेपरपणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोचयेकाय आनी राजवोत्सवेकाय सासनाच्या सासनान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्याचे क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोडणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्या सासनाचे जिवीत मेळूं. सोम्याचे क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोर आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खासाळी ना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यान तशेंच कुडीक भलायकी आनी अंकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान जी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेक घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका देंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटान राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मिनाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान राबोंक ये. जेसू ग्रास कोरीन जाल्यार तुजो काळजाक संतोष आनंद भोगता कितलो. पूण तूं हाची सालोय जाल्यार पुरो दादोसकायेन विरून वेच्या कोत्मो. पूण तूं हाची सालोय जाल्यार पुरो नादोसकायेन विरून वेच्या कोत्मो. सोटोगिदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रुचणीक आनी सगळ्या जाग्यार पावयता. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेनाय. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता. हे पिडेंत आसलेली मुरीसांव कांदन्या फामिली खातीर मागणें करता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करता. हांकां ओत्मीक घोटाय फावसांक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया. सर्वोद्विदारा देवा आमच्या बापा तुज्या मागिवोन पयसा लुकाच्या परबे दिसा जेसूची कूड आनी रोगोत आमी येत्यान जावं ती आमकां कुडी ओत्म्याचें पिडांत अमर जिविताचें ओकोत ह्याच खाणा पियेना वरवीं जिवन जेसू बोवाय दिवचें पवित्र आत्म्यान भरलेले जावं आमचे क्रिस्ती सोमे. हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी.
सर्वेस्पर तुमचे सवय असो, शपथ देव बाप, पुत्र आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. म्हजो पाटलाव करूं तुजी खोशी जाल्यार, तुजो कुरी सुवार चलये म्हज्या फाटल्यान. आपणाच्या जिवाचो जो मनीस मोग करता, आपलो जीव खोऱ्यांनीच तो सासना कोगळायता. म्हजो पाटलाव करूं तुजी खोशी जाल्यार, तुजो कुरी सुवार चलये म्हज्या फाटल्यान. हांव तुमकां भागीरथ लुकाची कुशाल बरी परब उलयतां. देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांवतो. आमेन.